तकून हे हो स्पॉट जाला तो एक्सिडेंट स्पॉट जो आनी दुसरे म्हणतात हे बॅरिकेड रस्त्यार मोदी दवरलेले हा की गाडये खुंचर वयतले खुंचर ना ते गाडयेकारांक खबर आसलेले आनी चुकून हा बॅरिकेडाचेर पडत जाल्यार आनी एक एक्सिडेंट एक दोन दीस पयलीं हिंगा व्हडलो एक्सिडेंट जालो हा आनी एक भुरगो यंग भुरगो मेलोलो हा आनी लागतात तो काबार जाला आनी हांव आमी अशें मागता की हिंगा पणटे बीन ड्युटेक आसपाक जाय पुलीस पणटे बीन हिंगा सद्याक पण सद्याक कोणूच ना हिंगा आनी ब्रिजाचें काम चालू आसा थिंगा आनी नॅशनल एअरपोर्ट हिंगा तुमी जाणा आनी सिजन वायज लोक येता वयता लोक सुकयल देंवता एअरपोर्टा वयल्यान लोक देंवता जाल्यार लोकांकूय जावपा जाय न्हू मातशें कितें करपाक म्हूण तरी हिंगा आसपा जाय ताका लागून आमी रिक्वेस्ट करता की कितें हिंगा सिस्टमॅटीक कितें जाता तें सिस्टमॅटीक जावपा जाय हांगा एअरपोर्टूय लागीं आहा आनी तुमी पळयतात की हांगासर GCIDCचे ग्रेट सेपरेटर प्रोजेक्टाचें काम चललां दोनूय सायडीन रस्त्याच्या हायवेच्या दोनूय सायडीन काम चललेलें आहा पूण हेवटेन काम तें अशें चल्लां की म्हाका दिसना की ह्यो प्रोजेक्ट आनी 5 वर्सां काबार जातलो म्हूण 5 वर्सांनी काबार जातलो म्हाका अशें म्हणपाचें आहा की ह्या प्रोजेक्टा खातीर जे गोवा पोलिसान बॅरिकेड लायला फुडें हें लायला चॅकपोस्ट लायला आनी हांगाय लायल्लो चॅकपोस्ट पूण हांगा ट्रॅफीक पुलीसूच ना ट्रॅफीक पुलीस हांगा आसता तो फक्त कितें चलन दिवपाक इश्यू करपाक ही नॉट टू मेनटेन द ट्रॅफीक म्हाका दिसता की अशें जें आहा दे आर इंट्रस्टेड टू पयशे हेच्या खातीर पयशे खातीर ते चलन इश्यू करतात पूण ह्या चॅक बोर्डा खातीर पयरूच एक भुरगो टू व्हिलरान जो हांगासून येतालो त्या चॅक बोर्डा खातीर तेंकां दिसतो क्रेन हांगासून जी गेली हांगासून ह्या ग्रेट सेपरेटर प्रोजेक्टाची काम चलता तेंची क्रेन हांगासून भायर सरली त्या भुरग्याक ह्या चॅक बोर्डा खातीर दिश्टी पडूंक ना आनी तो त्याच्या क्रेनीचेर आपटून भुरगो तो मेलो कळ्ळें न्हू लोकांचें कारण कितें आसूं म्हाका अशें सांगता येईल की त्या भुरग्यान जो आपलो जीव वगडायलो तो ह्या चॅक बोर्डा खातीर प्लस हांगा एअरपोर्ट आहा आतां ट्युरिस्ट सिजन चल्ला आनी ह्या सिजनाक ट्युरिस्ट गोंयान खूब येतात जेन्ना ट्युरिस्ट जेन्ना येतात तेन्ना ह्यो हायवे आनीकूय सारको हें जाता बिजी जाता सो म्हाका म्हणपाचें एक्सिडंट जर कमी करपाक जाय जर गोवा ट्रॅफीक डिपार्टमेंटान एक लक्ष घालपाक जाय की अशा जंक्शनांचेर CCTV कॅमेरा इन्स्टॉल करपाक सो दॅट एक्सिडंट कसो जालो हेचें कारण सारकें कळटलें.